पाळोळे काणकोणचो रहिवासी सुजय देसाय हांणी जिल्हाधिकाऱ्याकडे तक्रार केल्या की नवीन केल्ल्या रस्त्याक लागून ताच्या घराक उदक वता। तेन्ना 2021 हेच्या टेंडर जाले PWD मार्फत आनी तेन्ना आमचे आमदार आशिल्ले इजदोर फेर्नांडीस हेंच्यांनी हो रोड करपाक परतून जेन्ना आयले तेन्ना आमी तांकां रिक्वेस्ट केली की हो रोड तुमी घेत नाका आनी हेजे पयलीं तुमी ह्या उदकाचें कितें तरी सोल्युशन काडा आनी गटराचें प्रोविजन करा। आनी जेन्ना हांवें तांकां तें सांगलें तेंच्यांनी तेन्ना म्हाका आश्वासन दिलें की आपूण आसा ते हो रोड करना, जे कितें आसा ते पयलीं गटराचें आपूण करून घेता आनी रिटेंडर करता आनी तेंच्यांनी तो ते दीस रोड करपाक कॅन्सल केलो। पयलीं उदक खंयच्यान वयतालें? पयलीं अशेंच रस्त्या वयल्यानूच वयताले, फ्लो जाताले, स्मूथली फ्लो जाताले, स्मूथली हेजे फ्लो जाताले, पूण तशें स्मूथली म्हणल्यार मातशें थोडे थोडे वताले पूण क्लियर जाताले। पूण जेन्ना आतां हो 8 इंच जेन्ना रोड रस्तो वयर काडलो पळय तेणी आतां उदकूच वचना आनी तेंच्यांनी आतां ते रस्तो फोडून टेम्पररी वाट केला पूण तेतून कांयच इफेक्ट जावचो ना। नगराध्यक्षा सारा देसाय म्हणटा गेल्ल्या पावसात ताच्या घरांत उदक गेल्लें खरें, म्हण तांणी खंय ताचेर उपाय म्हण रस्त्याक तेंकून चर मारिल्ली आनी उदकाक वाट करून दिल्ली, पूण तक्रारदाराच्याच घरच्यांनी ही वाट शिमीट घालून बंद केली। नगराध्यक्ष आनी पालिकेचे अभियंता मेळून ह्या जाग्याचें इन्स्पेक्शन करून ह्या विशयाचेर सध्या तांणी तात्पुरतें सोल्युशन काडपाचें थारायलां। ऑक्टोबर उपरांत खंय परमनंट सोल्युशन काडूंक जाता। 4% अशी तुमचे कंप्लेन आसा की तुमी प्लॅनिंग करनासतना रस्तो गेला आनी दुसऱ्या घरां उदक वयतली, कितें फॅक्ट हांगचो? एक्चुली हो जो रस्तो आसा तो 2000 जेन्ना राजेंद्र देसाय चेअरपर्सन आसलो तेणें तो करून दिल्लो आनी तेजे नंतर कावन्सिलर आसलो तेणें तो करून दिल्लो, म्हण तेजे नंतर कोणूच ह्या हितून पावलो ना आनी कितलें खेप रस्तो करपाचो ट्राय केलो म्हण कोण तरी आडयतालो सुजय देसाय म्हण कितें आपल्या घरा उदक भरता म्हण। जेन्ना हांव कावन्सिलर जावन येयलें आनी आमगेल्या लोकांची डिमांड आसली की ते रस्तो जाय ह्या वाड्या वयली सगळी तुमकां घर दिसतलीच, त्या वाड्यार प्रत्येक जाण 95% 99% लोक आसा हो रस्तो करून दी म्हण सांगताले। म्हण रस्तो करपाक येयले तेन्ना आमकां परत आडोवपाक लागले। मागीर आमी कितें केलो, हो रस्तो फुल्ल करनासतना थंयच्यान थंय टच करनासतना हाफूच घेया म्हणलो आनी हाफ आमकां त्या सायडीन आमी केलो तो रस्तो। म्हण तेन्ना सुद्दां आमकां आडोवपाक येयल्लो तेन्ना आमी कितें सांगलें ताका, मागीर जाल्यार तुका आमी गटाराची वस्त करून दिला, पयलीं हो रस्तो आडयनाका, रस्तो करपा दी म्हण आमकां। तेव्हा मागीर गेलो आनी आयज तो अचानक मे म्हयन्याक स्टार्टींग लास्टाक जेन्ना पावस पडलो तेन्ना तेगे घरा उदक भरलें। ताणें विडियो बी धाडलो म्हाका आनी आमी पळयलें तें खरेंच तेगे उदक घरा भरलें, हांव ना म्हणना। म्हण म्हाका दिसता आमी मागीर दुसऱ्या दिसाकूच एक वालेत करून दिली तांकां तो उदक वचपाक, म्हण तेंच्याच घरांतली एक मनशान ती वालेत पुरय तुमकां दिसतलेंच ह्या सायडीन पॅक केलें तें शिमीट बेतू घालून तो पॅक केला आनी तें आतां उदक परत तेंच्या घराक वयता। आतां सद्या टेम्पररी सोल्युशन कितें काडपाक शकता तुमी, कित्याक पावस येता आतां? आयज आमी हिंगा येयला ते टेम्पररी सोल्युशनच काडपाक गेला, इंजिनियर कितें तरी आपूण सोल्युशन काडटा म्हण सांगता आनी आतां ह्या टेम्पररी हितून पावसाक ऑक्टोबर म्हणल्यार तरी कितें तरी सोल्युशन काडया म्हण कितें खंयच्यानी तरी वाट काडून दितली आमी तांकां। ऑक्टोबरा नंतर परमनंट गटार बांदून रस्तो करून दितली। थळावे म्हणटात रस्त्याची मागणी खंय खूब वर्सां पयलींची। ताजे उपरांत 2 फावटी सँक्शन जालो, तो येयलो, पयलीं आमदार आसलेलो तेन्ना सांगलें तेंच्यान तें उदक वता म्हूण तें बंद केलें। आमकां रोड जाय, मातये उदक आतां घरा कडेन आमकां गाडी आहा येता वता आमकां घरा वचपाक, हें कितें आमकां धूल जाता घरा बसता सगळो। आनी 2 फावटी ताका बी सांगलें, दिवाकराक सांगलें, दिवाकर घेवन येयल्लो, आमदाराक घेवन येयल्लो गेलो वचोन 2 वर्सां पयलीं। तेन्ना तेंच्यांनी मागीर तुमकां घरा उदक येता? आमकां घरा उदक येना, घरा आमच्या कोणाक उदक येना, आमी उंच करून घेयले सगळे, आमी उंच करून घेयला, तेणी उंच करून घेयला। आतां हे रोड आहा न्ही, ह्या रोडाचेर रोड व्हरपा जाय, तेवढं उदक ती येता म्हणटा न्ही थिंगा। हेणी पर कितें केलें बरें हेच्या परत गटर मारून उदक सोडपाक गेले रस्त्यार, तें उदक तेंच्यान बंद केलें म्हणटा सगळें। आतां उदक वचप तेंच्यान आतां उदक भरूं शकता लोकांले, आतां बंद केल्यान उदक भरूं शकता? तें उदक थिंगा वता तें बी वचना न्ही उदक। हो रस्तो 2000 केल्लो, फुल्ल केल्लो। आतां कितें जालो, तो मदीं पायपलायन घातल्यान फुल्ल रफ जाल्लो आनी तेजेर न्यू रबर घालून मातशी तेजी हायट जाली। आनी पयलीं उदक ना सगळी ह्या सायडीचें न्ही, हिंगचें उदक हे सगळें अशें वयतालें, त्या सायडीचें उदक तें मातशें हायट कमी आसलें आनी त्या रस्त्या वयल्यान व्हांवतालें। पण आतां प्रॉब्लेम कितें जालो, ताका खळ मारपाक मदल्यान ते पायपलायन घातली आसा, पण कितें आसा तरी आसतना ताका उदक कोणाक त्रास जावना म्हागे भशेन तरी ताका कितें तो सोल्युशन करून तेची कितें उपाय करपाचो। पण रस्तो असो न्ही, रस्तो आजच जाल्लो ना तो,
रस्तो 24 वर्सां जाल्लो आसा ताका लागून रस्त्याचो तितलो म्हाका दिसता रस्त्याक लागून व्हडलो प्रॉब्लेम कोणा जाल्लो ना ताका. मॅडम रस्तो जो आसलो तुमगेले रस्त्याची बी डिमांड आसलो तसो हय डिमांड आसलेलो. हांव काजाल दादा हो रस्तो सारको नासलो सगळे कौन्सिलर सांगलेलें मागीर कोणें मागणी हें केलो ना. मागीर आमगे सारा बाई कौन्सिलर सांगिल्लें आनी ते रस्तो सारके खण बी पडले सारके वचपा बी रस्तो नासलो हिंगा. पण आतां थोड्यांले म्हणणें आसा की हो रस्तो केल्ल्यान आमगे घरां उदक भरता म्हणून कितें हें आसा त्या तुमकां कितें दिसता तशें ते रस्तो करपाक दिनाय न्हू तेमकां तेम आखो रस्तो न्हू आख्या रस्त्याचेर तेम दुरीग बांदिला आनी वचपा बी वाट मेळना सारकी. आम कितें सामान बी हाडूं जाल्यार न्हू आमकां थिंगसोन चलोन येवपाक मेळना रस्त्याचेर ते मेंकोन दवरता पत्री घालून दवरता आनी मेडकाम घाताय ताका लागून मुखार येवपा मेळना.